दुसरे म्हणजे म्हाका सांगूंक जाय की सगळ्या बायलांक हॅड्स ऑफ टू यू ऑल. तुमचे प्रोडक्ट पळयले जाल्यार वी आर बिटींग द मेजर ब्रँड्स म्हणटात तशी आमच्या प्रोडक्टाक तोड ना म्हणटात तशी, कित्याक तुमचे फायन आर्ट, तुमची जी आर्टिस्टियल क्वालिटी. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. तुम्ही दाखयल्या ती आमी खरेंच इंटरनॅशनल नॅशनल मार्केटिंग सुद्दां करूं शकता हें म्हाका दिसता. तशेंच आमचे खुबश्यो बायल्यो ज्यो आमच्या स्त्री शक्ती सेल्फ हेल्प ग्रुपान आसा त्यो हांगाच न्ही तर स्टेटी भायर आनी नेशना भायर सुद्दां वचून हाडिल्ली आसात. सो तुमकां खूब वाव आसा, फुडें सरात आनी बारीक बारीक करात. म्हाका मॅडमीन सांगिल्ले थोड्यो BRDA डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी मातश्यो म्हणून तुमकां, पूण तुमकां सांगता तुमी जर अंडर NRLM स्त्री शक्तीचें रजिस्ट्रेशन घेत आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जॉयन जावन मागीर VO आनी CLF करत जाल्यार तुमकां लॉट्स ऑफ फंडींग मेळूंक शकता. सद्या तर आमी बँक लोन मेला सुरू केल्लो आसा, तुमकां 20 लाख पर्यंत लोन मेळटा 7% इंट्रस्टान. सो तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जॉयन जायात, मागीर तुमचो VO फॉर्म केल्लो वतलो, विलेज ऑर्गनायझेशन. म्हणजे आमचें कशें आसता 15 बायल्यो किंवा 10 ते 15 बायल्यो एकत्र येता आनी एक सेल्फ हेल्प ग्रुप करता आमी. मागीर सगळ्यो सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात पळयात, एका तालुक्यांतले तांचो एक VO जाता, विलेज ऑर्गनायझेशन जाता. म्हणजे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यो ज्यो 7-8 ग्रुप जाल्या एका विलेजीन ते एका ग्रुपान VO जातात. मागीर 7-8 विलेज VOज घेवन आमी क्लस्टर लेवल फेडरेशन करता. म्हणजे सगळे VO एकत्र येवन फेडरेशन जाता. आनी तुमकां खबर आसा जेन्ना आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप करता तेन्ना आमकां 30,000 CIF मेळटा, अमावंट मेळटा, RF मेळटा, रिकरिंग फंड. तो तुमकां जेन्ना तुमी VO जाता तेन्ना 75,000 मेळटा आनी जेन्ना तुमी क्लस्टर लेवल फेडरेशन करता तेन्ना 3 लाख मेळटा. सो तुमकां तो असोच यूज करपाक मेळटा. प्लस तुमकां प्रत्येक ठिकाणी जे गोवा गव्हर्मेंटान तुमकां ट्रेनिंग्स दवरल्यात, प्रत्येक कडेन तुमकां ट्रेनिंग घेवपाक मेळटात. आमी एक 20 काय 25 अशी एनलिस्टेड ट्रेनिंग्स करतात, पूण तुमकां ताचे भायर करपाक जाय. समजा आतां ऑनलायन मार्केटींग तुमकां सगळ्या भयणांक रिक्वेस्ट करता, घरा कडेन बसून तुमी तुमचो हो मिडिया यूज करून, जो आमी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसा ताजो यूज करून तुमचे प्रोडक्ट ताज्या हाजेर घालून ते विकूं शकतात. खुबश्यो गोश्टी म्हाका सांगपाक जाय हांगा भयणांक सगळ्यांक. प्लीज बारीक बारीकूच थिंक करनाकात, व्हडले फॅक्ट्री घालतली अशी चिंतात. कित्याक आमी विमान चलोवपाची जर आशा जिद्द दवरली जाल्यार आमी कार तरी चलोवंक पावतली, कळ्ळें न्ही. सो वी हॅव टू एम हाय, वी हॅव टू बी व्हेरी फ्लेक्झिबल. आनी तुमी कितें करपाक जाय की तुमचो टायम कसो मॅनेज जातलो तो पयलीं पळोवपाक जाय, टायम मॅनेजमेंट करपाक जाय. प्लस तुमचे रिसोर्सीस कमींतल्या कमी किमतीन कशें मेळटले, तुमी कशी हे करतली फुडें सरतली तें पळोवपाक जाय. आनी हांव सदांच म्हज्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिलांक सांगता की ईच वन टीच वन. म्हणजे कितें, तुका जी कला कळटा, तुका जी कला येता, जातून तूं एक्सपर्ट आसा, ती दुसऱ्याक शिकय, तुज्या फ्रेंडाक शिकय. जेन्ना तुका बल्क ऑर्डर येतली तेन्ना तिका घेवन तुका आनी व्हडल्या प्रमाणान करपाक मेळटलें. पूण जर बल्क ऑर्डर मेळ्ळी जाल्यार तूं एकटीच कितें म्हणून करतली. जर तुजी टीम रेडी आसा जाल्यार तुका जाय थंय वचूंक मेळटलें, कितले जाय तितले प्रोडक्ट करूंक मेळटले. म्हणून तुमकां सदांच सांगता, आपलें जें कितें उत्तम जें बेस्ट आपलो ती प्रोडक्ट आसा न्ही ताजी तुमच्या भयणांक, तुमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्या बायलांक ट्रेनिंग दियात. म्हणजे शी हेज एक्सपर्टायज हरसेल्फ टू मेक दॅट ऑर्डर्स, फुलफील हर ऑर्डर. तशें तुमी कितें करा, तुमच्या ग्रुपान आसा त्या बायलांक शिकयात. ताजे ताका कितें इम्पॉर्टंट येता शिकता तें तुमी शिकात, म्हणजे ताकाय हेल्प करपाक मेळटली. हो कॉन्सेप्ट हांवें केलो. दुसरो म्हाका आनी एक आवडटा की तुमी एकच म्हणजे कितें कपडे शिवतली, खाणां करतली ह्या पेक्षा तुमी एन्सिलरी युनिट जावपाक पळया. एन्सिलरी युनिट्स म्हणजे कितें, समजा आमी एक व्हडली फॅक्ट्री आसा, ती सगळी आपले प्रोडक्ट सगळे बाय प्रोडक्ट्स आसतात ते प्रोडक्शन करिनात, एकच एसेंबल्ड प्रोडक्ट करतात. पूण तांकां जे बारीक बारीक जे लागता, आतां
पेन एक आमी एक्झाम्पल दिता हांव सदांच की पेनाक 3 पार्ट्स आसा पळय, कॅपींग आसता तें रिफील आसता आनी ताची मेन बॉडी आसता. सो समज जर आमी रिफील करपाचें जर आमी घेतलें न्ही जाल्यार कॅप आनी हें करपाचें दुसऱ्या ग्रुपान घेवपाक मेळटा आनी एसेंब्लींग तिसऱ्या ग्रुपान करपाक मेळटा. म्हणजे कितें तिनी ग्रुपांक जॉब मेळ्ळें, सगळ्यांक हें मेळ्ळें आनी तिगांयकूय भांडवल थोडें थोडें आसलें जाल्यार एक पेन 100 रुपीजान दिलें जाल्यार सगळ्यांक 30% प्रॉफीट वता. म्हणजे कितें आमी 100% करून 100% वचपाक पावली ना तरी 30% करून फुडें सरली अशें जाता. आनी हांव सदांच बायलांक सांगता, एकटी शिवपाक लागली न्ही सगळीं जाणां शिवपाक बसनाकात, एकटी खाण करपाक लागली न्ही सगळींच खाण करपाक बसनाकात. कित्याक कॉम्पिटिशन वाडटा, ज्या मैत्रिणीचे भयणीचे जे कोणाचे चालू आसा ते वाट लागता, कळ्ळें न्ही, सगळ्यांचेच वाट लागता. सो वरायटी ऑफ सोदात कितले मार्केटींग हे आसात. दुसरें हांव कितें म्हणटा, तुमी तुमच्या मोबायलाचो बेस्ट यूज करात, तातूंत ब्रावज करात, पळयात की ताजे कितले गोश्टी तुमकां नव्यो मेळूं शकता. श्वेता सावर्डेकर, SS फ्रॉम गोवाची फाउंडर. आज आम्ही गणेशोत्सव बद्दल हांगा पळोवन हाडला. तातूंत खुबशे 50 स्टॉल्सांचे वयर वुमन एंटरप्रिन्युअर्स ह्या बायलांनी आपलो स्टॉल हांगा घाला. ERDAचे तशेंच हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटाचेच 10 स्टॉल्स हांगा आसात. तातूंत चडशे आमी अशें केलां की गणेशोत्सवाक आमकां कितें कितें लागता त्या प्रमाणे हांगा स्टॉल्स तुमकां पळोवपाक मेळटा. चडशे होम डेकोर, मागीर साडयो, बायलो चडशी उमेदीन आसतात साडयो न्हेसपाक, साडयांचे आसात स्टॉल्स, बॅग्सांचे आसात, तशेंच कपड्यांचे, मागीर फूड आयटम्स, जेवणाचे सगळे साहित्य, देवाचें साहित्य, पुजा करपाचें साहित्य अशें आसा. तशेंच पत्रावळी, डिस्पोजेबल आयटम्स तेवूय आमी हांगा दवरल्यात. अशे खुबशे तरेचे आनी तशेंच हँडक्राफ्टेड हँडमेड आयटम्स, सोप्स आसात, तशेंच अगरबत्ती आसात. अशे वेगवेगळे तरेचे हांगा स्टॉल्स घाल्ले आसात बायलांक. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.